साहस सत्य आनी सर्वत्र इन गोवा 24/7 सदांच गोंयच्या हिता खातीर आनी गोंयाक जेन्ना आवाज जाता अन्याय जाता तेन्ना सगळ्यांच्या फुडें आसा इन गोवा. आनी आमी जर पळयत जाल्यार मिराबागाचो इशू जो आसा जो 35 डेज आयज चालू जाल्ले आसा आनी अशें आसतना सरकाराचे दोळे जे आसा ते खंय तरी बंदच आसा. आतां कितले जाणां बंद जातले हें खबर ना लायफ टायमाक, पूण अशें दिसून येयला की सरकार खंय तरी न्हिदलेलो आसा आनी झोपी गेलेलो सरकार जागा जायना. आमची मोदी आयज आसा आमचे संकेत भंडारी तशेंच गांवचे लोक आसा महिला ज्यो आसा आमी 35 डेजचो जो ग्रावंड रिपोर्ट आसा जिरो हो मुद्दम जाणून घेवपाक आमी येयल्ले आसा. आनीक पळयतात की संकेत किंवा बाकीचे सगळे जे आसा जे ब्रिगेड म्हणटा आमी ते ब्रिगेडान कशे पद्दतीन काम केलें आनी सरकारच्या तोंडार एक जबरदस्त अशें थापड मारलें हें सगळे गोंयच्या लोकांक दिसून येयल्लें आसा. संकेत बाब इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान तुमकां नमस्कार. नमस्कार. संकेत अशें म्हणटात की माथ्यावयल्यान जर उदक वता जाल्यार ते पांया कडेन सुद्दां पावता आनीक धोपरा कडेन वतल्यार ते माथ्यार पावना. अशी सरकारची गत जी आसा ती बंधाऱ्याच्या संदर्भांत जाल काय कितें? आयज सगळ्या गोंयकारांनी पळयल्लें आसा की WRD डिपार्टमेंट जावं हो सरकार हो लोकां गोंयच्या मुखार कसो एक्सपोज जाला. जे प्रेजेंटेशनाच्या नांवान लोकांक हे मिसगायड करपाक जे येयल्ले ते कशे थंय लोकां मुखार एक्सपोज जाले आनी तेंचे कडेन जी उत्तरां जी आमी जे प्रश्न केल्ले तेंची उत्तरां एकूय तेंचे कडेन कशी ना जाली हें सगळ्या गोंयच्या लोकांनी पळयल्लें आसा. सो आयज हें एक क्लियर जाल्लें आसा की हो सरकार एक कसलोच अभ्यास नासतना लोकांचो विचार करनासतना हो एनवायरमेंटाची पर्वा करनासतना जावं लोकांचे जे बारीक लोक आसा तेंची घरां तेंची भाटां जावं ही न्हंयो हेंची कांयच पर्वा करनासतना फक्त स्वताचे खंय तरी बेनिफिटा खातीर हे प्रोजेक्ट असले लोकांचेर लादतात गरज नासतना लागता. आतां परची मिटिंगेक तेंच्यांनी खुलासो केला कितें तरी लाख कोटी कितें तरी मोडले आसा म्हण. एक सिंपल क्वेश्चन आसा तुका, 1 कोटी मोडल्या पळय सद्या तरी हे कोणा बॉल्स भरपा बोलल्या काय खरेंच डेव्हलपमेंटा कामां लागून मोडल्या तेंच्यांनी? आतां तुमी इतले दीस 35 दीस हांगा हो आमचो मुवमेंट तुमी डे वनाच्यान तुमी सामको ग्रावंडार येवन तुमी हो हें केला कवर केला. तुमी सगळ्यो सायट्यो पळयल्या, तुमी जें काम जालां तेंय पळयलां. हें आतां तुमकांय खबर आसा हांगा जर काम जालां हें 60 कोटीचें 1-2 खड्डे मारल्या आनी थंय ती पायपां हाडून उडयल्या. आतां हेंय जर तुमी जर अशें जर हे फिगर तोंडान येता ते दिवपाक लागले जाल्यार हें साहजीक आसा. हे पयशे हांगा जर दिसपाक जाय न्हू ते मोडले जाल्यार येन्ना 60 कोटीचे म्हणले 30% काम म्हणटा ते जाल्यार हांगा एक फावंडेशन तरी येवपाक जाय आसलेलें, थोडी पिलर येवपाक जाय आसलेले, कितें तरी येवपाक जाय आसलेलें. जाल्यार हांगा कांयच जावना तुमचीं कामां. तुमकां सायटूय खबर ना, अजापाची गोश्ट. तुमी तुमचे कडेन डॉक्युमेंटूय ना आनी तुमी 60 कोटी मोडले म्हणटा. कितें हे फकाणां मरे तुमी अशें दाखयता हे 60,000 अशें मोडलेल्या भशेन मरे तुमी फकाणां करतात. थंय चिंबला तुमी 25 कोटी मोडले म्हणले. मागीर हें खंय तरी क्लियर आसा की हे जे पयशे जे प्रोजेक्ट जेन्ना जाता तेन्ना हेंचे जे कॉन्ट्रॅक्टरांक कॉन्ट्रॅक्ट दिवपाक धर जावं आनी कितें हें करपाक तर हे पयलींच हे पयशे घेतले वयतात. हें एक तर ह्या हितूंतल्यान क्लियर जाल्लें. संकेत पयलीं जाणटे जे आसले की गांवांक एक हें आसलें परंपरा आसली, अजून आसा काही गांवांक जर पळयत नेत्रावळी सारक्या वाडी सारक्या गांवांक दुकर जर मारलो खंय जाल्यार वांटो घालताले आनीक देवाक एक वांटो दवरताले. अशें करून हे वाटे जाले सगळे. आतां 60 कोटीचे वाटे जाले आसतले कारण तशेंच आसा की ही परंपरा ती हांगाय लागू जाता. आमी पळयता आतां जे खड्डे मारले आतां ते 60 कोटीचे आतां म्हणटा पायपलायन. आतां पुरोवपाक कितले कोटी लागता काय? आतां म्हाका दिसता ते 60 कोटीचे म्हणल्यार म्हाका दिसता सगळो हे आतां प्रोजेक्ट काबार जातलो जाल्यार सुद्दां हे जे एस्टिमेट आसा जो काल तेणी सांगला तो 220 कोटी हो म्हाका दिसता ही सगळी पुशोन हे वयतले. कित्याक हेंकां प्रोजेक्टाचो आनी हेजो व्हडलो फरक पडना. हेंकां मेन कितें तेंचें कमिशन आनी तेंचें जें कितें आसा तें मेवळें की तेंकां जखमारलो प्रोजेक्ट. अशे कितले प्रोजेक्ट करून पाड घातलेले आसा, खंय कितले बंधारे अशे करून तेंकां उदक. म्हाजे कडेन आजून मोबायलार सुद्दां फोटो आसा कितले बंधारे हांव तुका दाखयता की बारले आसा तांकां उदकूय ना कांयच ना. अशें फक्त तांकां हेजो फुडली पर्वा ना. आयज करा फुडले 5 वर्सां आपले जे कितें आसा ते हें घेयात आनी वचात. आयज कशें ते BJPचो एक स्टायल एक वेगळी जाल्या
की ते कशें डेव्हलपमेंट म्हणटा, पूण डेव्हलपमेंटाच्या नांवान कितले खाता हे कोणाक खबर ना. काँग्रेस खाताली पूण अशी काय ना. हय म्हणजे ते टायमार कितें म्हणटाले, काँग्रेस तोंडाक लागसर खाता म्हणून. हेंचे परिस्थिती कशी जाल्या, हे तोंडाक लागता पळय तो पळयतना खावपा सोड, ते पुसपाक सुद्दां हेणी दवरल्या आनी ते पुसता लागता ते तांकां. बरोबर. असली परिस्थिती हेंच्या. संकेत परतू जो काल आमी पळयलें मिटींग जाली आनीक जें प्रेजेंटेशन आसलें, संकेत अशें कितें आसलें की तूं सगळी स्टडी करून गेल्ली तुमी आनी प्रत्येक हेजो आन्सर हे तुमचे कडेन आसलें, पूण तांकां क्वेश्चन करताले डिपार्टमेंट ऑफ WRD, तेंचे कडेन कित्याक आन्सर नासलें? पळय पयलीं हेजें म्हणल्यार की आमी ह्या न्हंयची आमकां म्हायती आसा, आमी ल्हानपणाच्यान हांगा आसा, आमच्या ह्या जाणट्यां कडल्यान आमकां हेची आनी पयलींची म्हायती मेळ्ळी आसा, खुबश्यो हे मेळ्ळें आसा. सो त्या प्रमाणे आमी तेजेर आमी स्टडी केल्ली. जे तेणी जे फिगर दिल्ले ते आमकां कळ्ळें की हे सारकें ना, कित्याक आमी पर्सनली ते मेजले. आनी आमच्या कडेन जेन्ना कोण एक आमदार जेन्ना लोकांक जेन्ना बाजारान हे दाखयलें कोणाक तरी आपोवन सगळे म्हणजे तेन्ना आमकांय बीन हें मेळ्ळें. तेजेर आमी स्टडी केली, जे प्रेजेंटेशन कितें हेणी एक व्हिडिओ WRD डिपार्टमेंटान एक व्हिडिओ रिलीज केलो आपल्या ऑफिशियल सायटीचेर, जावं असो WhatsAppचेरूय तो व्हायरल जालो की तितूनय तेणी म्हणलें की सावड्ड्या आनी धड्यार 2022 उदकाचो शॉर्टेज जालो, म्हैसाळ डॅम उरलो म्हणून. हय, सो ही खंय तरी फेक इन्फॉर्मेशन खंय तरी प्रोवायड करपाचो हेणी प्रयत्न केला, लोकांक मिसगायड. आनी जे तेणी जे फिगर दिल्ले हे खंय तरी ऑफिसान बसून बरयल्ले फिगर, हेजो कांय हांगा स्टडीज ना. आमी तांकां कितें विचारलेलें, तुमी जे सांगलां ते कसली तरी स्टडी सांगला तेणी, हायड्रोलॉजिकल स्टडी खंयचे तरी इन्स्टिट्यूट, ती केन्ना केल्ली, खंय केल्ली, कशी केल्ली, ते फ्लड लेवल ती 10 मीटर म्हणून तूं कसो सांगपाक शकता. आतां ती शेड तुमी पयल्या कितली बुडटा, ते आमचे कडेन हे आसा. आमी जर हें काडलो जाल्यार ऑलमोस्ट ती 11.5 मीटर सुमार टायडल इफेक्ट हें वयता हुंवाराचो. सो हे खंय तरी. आनी तूं हांगा जर तेणी जो काडलो म्हणटा पळय हो, हांगा एक कडेन तरी हें आसा मेजरमेंट टेप हें लायिल्ली आसा तेणी खंयचे खांब्यांक जावं हेका, खंयच ना ह्या बेल्टाक. मागीर तुमी हें स्टडी जाली कशी? संकेत ते म्हणटा पळय तुमकां की उदकाक लागून कोण ना कोण सॅक्रिफायस करता उदक दुसऱ्या मेळपाक. तुमचो तो डिमांड आसा उदक मेळपाक जाय, गोंयाक सगळ्यांक उदक मेळपाक जाय. एक सिंपल गजाल आसा, जेन्ना 35 करोडाचे डॅम बांदले, हे तुमचे 40 करोड आसा, 35 करोडाचे डॅम जाले 40-45 वर्सां पयलीं सांग्यार, आनी तेजे नंतर वाडे कुड्डे हे सगळें बुडपाक गेले. तेन्ना गोवोरमेंटान अशी प्रॉमीस केल्ली की बाबा सगळ्यांक तुमकां प्लॉट हे ते मेळटले, आनी ज्या जाग्यार फातर घातलो त्या फातराच्या वयर उदक पावपाना. आयज परिस्थिती जाणा, आयज परिस्थिती थंयच्यान 10 किलोमिटर, ज्या जाग्यार फातर घातलो त्या फातराच्या 10 किलोमिटर पयस उदक पावलें आसा. ह्या डॅमाची तुमी तेच म्हणला की तूं तें हें करपाक शकता काय म्हण, फुडें दिवपाक शकता काय म्हण. एक्झॅक्टली आतांच जो आमी पळयलें, पावसा जर हे बुडटा जाल्यार ह्या गांवची परिस्थिती हे डॅम जातली कितें जातली? ऑफकोर्स जातली न्हू. ती तेंचो जो कॅल्क्युलेशन आनी तेणी जें दाखयलां पळय ते कशें कितें म्हणटा ना उदय, 5 मीटर म्हणटा ते 5.6 मीटर आमी वयर उदक आडयतले म्हणटा ते. आनी तो म्हणटा हांगा हाय टायड लेवल जो आसा तो 8.11 मीटर म्हणटा. म्हणल्यार टायड हाय टायडाचेर उदक 8.55 आनी तो म्हणटा हांगा आडयतलो. बरोबर. हांव कितें म्हणटा, जेन्ना तूं 5 मीटर आडयतलो तेन्ना हे जे हाय टायडाचेर लेवल आसपाक जाय कितले, 3 मीटर बीन उरपाक जाय हाय टायडाचेर, जाल्यारूच तें वयलें ओवरफ्लो हितूचे पडोन तें मुखार वयतलें न्हू. हें जेन्ना उदक जेन्ना रेज जातलें तें वयल्यान पडटलें. तो मागीर तसो कितें म्हणटा, आपूण हें का आनी वाडयतलो, हें वाडयलें म्हणजे ऑब्वियसली हेवटेचें उदक वाडलें, स्टोर करता तो म्हणजे ती सायड जी अपस्ट्रीम जी आसा ती परत बुडली. सो हे खंय तरी रॉंग कॅल्क्युलेशनान तांकां ती स्टडीज ना, ते फक्त ते सांगपाचें म्हणून तेणें ते सांगलें आपूण आनी वाडयतलो, ताका खबर ना तेजो इफेक्ट मुखार. सो ते सगळें कितें आसा पळय ते फक्त आतां एक प्रेजेंटेशन म्हणून ते लोकांक दाखोवपाक म्हणून येयल्ले. तांकां दिसलेलें की हय मी तेंचो कितें हें आसलेलो की दाखयलें पयलें आपणें सांगलें केलें लोकांक. त्या टायमार कितें कळटलें, बरोबर. ते टायमार लोक कितें विचारलो, लोक फक्त विचारले हा भरती येतली, टॅक्निकली कोण क्वेश्चन करतलो ते तांकां खबर ना. तुमी म्हणटाल न्हू की आमकां अजून प्रेजेंटेशन दाखयलां, एक निमित्त जालें ताका आमी बाबा प्रेजेंटेशन दाखयलें. हो फक्त एक तेणी फॉर्मेलिटी करपा खातीर केल्ली. फॉर्मेलिटी इन द सेन्स कितें हेज्या कडल्यान ते लोकांक मिसगायड करून लोकांक पळय कशें आसा तेणी इतले प्रोविजनां दाखयल्या
सावड्ड्या लोकांक म्हणल्यार कशें मिसगायड करता तें पळय तूं हो सोड हांगा ही सायड थंय आनीक दुसरी सायड जी आमी म्हणटाली थंय तेणी आनीक 10 MLDचें प्रोविजन दाखयलां थंय आनीक पंप दाखयला आनी ते 10 MLDचें प्रोविजन कोणाक ते हांगसर वयले घरांनी तेवटेन धर तूं हय म्हणल्यार ते एक हार्डली तूं धर ते लोक कितले एक 1000 2000 लोक 2000 लोकांक 5 MLD म्हणटा तो 5 MLD तुका ऑलमोस्ट 3 कॉन्स्टिट्युएन्सीन पुरो जाता उदक म्हणल्यार आनी 5 MLD ते म्हणटा इरिगेशनाक लोकांक भाटांक कितें फालतूपणां आनी वयल्यान थंयच्यान आनी 10 MLD खंयच्यान म्हैसाळ डॅमाच्या आनी 10 MLD सावड्ड्या म्हैसाळ डॅमाचें उदकूय येना केन्ना लायफ टायम आमकां सावलीच्यान पायपलायन तुवें तो प्रश्न जाल्लो तो रेज केल्लो तेंचे कडेन उत्तर नासलें ना उत्तर तेंचे कडेन कांय नासलेली हे सगळे एक्सपोज जाल्ले तेंचे कडेन आन्सर नासलें कोण CM सांगता किंवा मिनिस्टर सांगता WRD म्हणून ते खंय तरी प्रेझेंटेशन दाखोवपाक गेल्ले आनी भुरगेपण करून गेले आनी स्वताचें आशें हे स्वता ते करून गेल्ले आसा आमी सदांच इन गोवा सदांच तत्पर आसा आनी इन गोवान वारंवार असले इश्यू जे आसा IIT आसतले किंवा बाकीची जी आसा जे गांवांक नाका तेजे आमी आवाज केलो बारीक लोकांचो बारीक समाजाचो आवाज गोंयभर आनी किंवा देशभर पावोवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा तेतूंतलो हो एक भाग आसा आनीक मुद्दे जे आसा आमी लास्ट एक शेवटचो प्रश्न केल्लो बहिष्काराचो जे मतदानाचे आनी ते संकेतान जे सांगलां की बहिष्कार घालून कांय जावपा ना कारण बरे मनशाक निवडून हाडटलो जाल्यार मतदान जावपाक जाय आजून जेन्ना अशे विचार जेन्ना घेवन धरणे आंदोलनां बसून सुद्दां अशे जेन्ना विचार जेन्ना घेवन वयता तेन्ना सरकार हो प्रमोद सावंताचो सरकार म्हणटा हो बारीक लोकांचो सरकार म्हणटा हो सर्वसामान्य लोकांचो सरकार म्हणटा जाल्यार सरकार म्हणटा आसतना कित्याक तुमकां बारीक लोकांचो आवाज आयकूंक येना कित्याक तुमकां दिसता की हो बंधारो जो आसा किंवा पुरून हेजी तुमी खेळी केल्ली आसा ती काबार कित्याक जावपाक जायना हेजे कित्याक विचार करना हेजे वयल्यान सरकार हो अपयशी ठरलो आसा अंत्योदय तत्व हें फक्त पेपरा पुरती दिसून येता पूण अंत्योदय त्या हितूंतल्या अंत्योदय म्हणटा खंयच आमकां गोंयाक दिसून येयला म्हणून लोक खंय तरी रस्त्यार येता लोक खंय तरी हेजिटेशनां बसता लोक खंय तरी सरकाराच्या विरोधाक आयज पावल मारतात हें स्पश्ट जाल्लें आसा आनी येणारो काळ जो आसा हो खंय तरी वैऱ्याचो आसतलो आनी हो भारतीय जनता पक्षाक मोठो आनीक मोठो धोका निर्माण जावपाक शकता इन गोवा खातीर उदय देयकर सावड्डे.